ಜೋನ್ ಬರೆಯಲೆ ಪೈಲೆ ಪತ್ರ 5ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ 1 5 ವಾಕ್ಯ ಮಿಶ್ರ वाचता मगाच्यानो जेजूकू ख्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता देवाचो मोग करताना आणि ताजे उपादेश पाळताना आम्ही ताज्या भुरग्याचोय मोग करता म्हणून रजवात दिता आणि देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताजे उपादेश पाळचे ताजे उपादेश तितले कठीण नाही कित्याक देवाचे भुरगे सकट संसाराचेर जैत उरतात संसाराचेर जैत उरचे म्हळ्यार आमचो भावार्थ जेजू देवाचो पूत म्हणून सत्मंत तो शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत उरूंक सकत प्रेज लॉर्ड हालेलुया मगाच्यानो जेजूक ख्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो जावन आसा देव जावन आसा सर्ग आनी संसाराचो रचणार प्रेज लॉर्ड आमकां असो एकलोच देव आनी आमचो सर्गीचो बाप जावन आसा ताका देव म्हणून आमी आपयता कारण कितें म्हळ्यार संसारान रचलो एकलोच देव जावन आसा जर तर आमकां त्या देवाचो मोग आमकां मेळा जाय जाल्यार कोणी जावन दी ताणें पयले जेजू क्रिस्तान वळखा जाय प्रेज द लॉर्ड ताणें जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरी जाय आमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्यार मात्र सर्गीचो बाप आमचो मोग करता प्रेज लॉर्ड हे जावन आसा देवाचें उतर कोणी जावन दी आकाशा पोंदा जिवनचो मनीस कोणी जावन दी ताका देवाचो मोग मेळा जाय जाल्यार देवाचें उतर स्पश्ट रितीन आमचे कडेन उलयता जेजूक ख्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो हालेलुया जर तर आमकां देवाची भुरगीं जाय जाल्यार आमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरी जाय प्रेज द लॉर्ड जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्यार आमकां देवाचो भुरगो म्हणून आमकां वांजेल सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी ताजे मुखार अशें उलयता मोगाच्यानो भुरगीं देवाचो मोग करताना आणि ताजे उपादेश पाळताना आमी ताज्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हणून आमी रुसवा दिता आणि देवाचो मोग करचो म्हळ्यार कितें प्रेज द लॉर्ड आमी आनी एक मोगाच्यानो त्या देवाचो आमी मोग कसो करचो हालेलुया एक पॉइंट आमी कळले कशें जेजू क्रिस्ताक वळखून घेवन गेल्यार आमकां देवाचो मोग मेळटा कोणी जावन दी जेजूक मोगाच्यानो हांव एक स्पश्ट रितीन उलयता जेजू क्रिस्त नीज देवाचो पूत जावन आसा आनी जेजू ही देव जावन आसा हे आमचे पावून तुमच्या मुखार उलोवचें जावन देखून मोगाच्यानो जेजू क्रिस्ताक आमी वळखून घेवन गेल्यार मात्र आमकां बापायचो मोग आमकां मेळटा ते फर्स्ट जावन आसा आनी देवाचो मोग आमकां नेक्स्ट स्टेप उलयता आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताजे उपादेश पाळचे प्रेज लॉर्ड कमांडमेंट्स 10 कमांडमेंट्स आमी काले करचे देवान आमकां दिल्ले मैजे मुखांतर दिल्ले ते 10 उपादेश आमी पाळी जाय मोगाच्यानो प्रेज लॉर्ड ते 10 उपादेश आमी पाळल्यार मोग आमकां मागीर आमचो देवाचो मोग आमचे ते स्थिर रावता ताजे उपादेश तितले कठीण न्ही मोहन असल्यार आसा फुडें ते उपादेश आमकां कठीण न्ही आमकां मोहन जाय मोगाच्यानो आमच्या शरीराच्या आशे पासत आमी गेल्यार आमी ते उपादेशा प्रमाण आमकां चलोवंक जायना आमी तांतले एक उपादेश आमी मोडून येता तशें करचें न्ही मोगाच्यानो प्रेज द लॉर्ड जर तर आमकां देवा ते खरो मोग मेळा जाय वय जाल्यार ते आमी ताजे उपादेश पाळचे ताजे उपादेश कठीण न्ही कित्याक देवाचे भुरगे सकट संसाराचेर जैत उरतात संसाराचेर जैत उरचे म्हळ्यार आमचो भावार्थ प्रेज क्रिश्चियनिटी म्हळ्यार फेथ जावन आसा आमचो भावार्थ इतलो आसा की आमकां आमच्या संसाराचेर देव आमकां जैत दिता प्रेज लॉर्ड हालेलुया आनी निमाणे वाक्य जावन आसा 5ನೇ वाक्य जेजू देवाचो पूत म्हणून सत्मंता शिवाय हेर कोण संसाराचेर जैत उरूंक सकत हे क्वेश्चन मार्क जावन आसा वांजेलाचे मोगाच्यानो जर तर ह्या जिवितांत कोणाक संसाराचेर जैत जाय जाल्यार ताणें काले करचें जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून सत्मली जाय हालेलुया जो कोणी जावन दी जेजू क्रिस्ताक तो नीज देवाचो पूत म्हणून सत्मंता की आणि ताजे उपादेश पाळता की त्या उपादेश प्रमाणे जियेता की ताका ह्या संसाराचेर जैत मेळटा म्हणून देवाचे उतर आमकां स्पश्ट रितीन उलय आमकां देवाचे उतर आमकां वाचूंक मेळटा मोगाच्यानो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया गॉड ब्लेस यू